बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचे एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सोबे आसो. जेजू ख्रिस्त तय मोगाळ बाबा भयणीनो, ख्रिस्ती जिविताचे वटपण जावन आसा एक तर्पणाचे जिवीत आणि एक तर्पणाचे जिवीत येऊनचे सुमे जेजूच्या कृपे वरवी ताच्या हाजीरपणात आम्ही कदाळा जी येत आहो. ताच्या ससायकाला आम्ही कदाळा जी येत आहो. थदाळा त्या एक तर्पणात आम्ही जिओंक फूड करता आणि हिंस आम्ही मिसाच्या सुरवातेर म्हणटा बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी सुमे जेजूची कृपा आणि त्रिंदा दिसो एक तार म्हणू आम्ही आलतारी मुखार येता. कित्याक आमचें वटपण जावन आसा एकवटांत रोंबुल्लें न्ही आमच्या वटपणांत ह्या उन्यापोनांत बगार आमच्या एकतारपणांत. आनी हो एकतार आमी क्रिस्ताक सेवल्या उपरांत आमकां मेळटा. ताका सांपावलो म्हणटा क्रिस्ताक सेवन तुमी विविध आसचें कशें, वेगवेगळें आसचें कशें. हांव दुबळो, हांव ग्रेस्त, हांव काळो, हांव गोरो, हांव शिकपी हा शिकपी म्हूण सांगचें कशें म्हणटा मोगाळ भाव बरिनो. सोम्याच्या हजीरपणा रावंक आज आमी आलतारी मुखार आयले हांव. तसोच तो एकतार जो न्हू आमचे जिवीत एकतारपणाच्या जिवितांत जिवंक आमी प्रयत्न करूंक आमी जिवन आसतना जायते पटी सुकून पडले हांव. सोम्यालागचे बोगसाने मागया आनी फावो ते बरी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेवया. सांगाता आमी म्हणया हांव बदकी आणि भक्तांक आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर्वदा देव आमची काकळूत करू आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नच्या जिवीताक पावो. प्रार्थुया सर्वेश्वर आमच्या मोगाळ बापा, तुजो पवित्रत्न आपल्या ध्यानांनी आमकां बरोवं. ताच्या बळान तुका मानतात असले नवे मोन तो आमचे भितर रसूं आनी तुजी खुशी बळूंक आमकां आयती करूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एक पोरान
जियेत आणि राजवड चलयता ससनाच्या ससना धर्मदूतांची कृत्य पुस्तकांतले वाचप तवळजु देवानी पावलूचे अपराध मांडूंक नीज कारण कितें तें जावयेत म्हूण समजून घेवचे खातीर सरदारान पावलाक सोडूंक लायलो आनी प्रधान याजकांची आनी सगळे सानेद्रीन सभेची जमत आपयजे म्हणून हुकूम दिली. उपरांत पावलाक हाण तांचे हुजीर ताणें उबो केलो. तांचे मदें सादुसेव आनी फारिजेव नांवाच्यो दोन वेगवेगळ्यो पक्षां आसात म्हूण बरें कन्न जाणां आसून पावल सानेद्रीन सभे लागीं हे परी व्हडल्या ताळान उलोवंक लागलो. भावानो, हांव एक फारिजेव आनी फारिजेवांच्या कुटुंबांत जल्मून व्हड जाल्लो. मेल्ल्यांच्या जिवनपणाचो आमकां भरवोसो आसा देखून म्हाका हांगा तनकेक उबो केला. ताणें अशें म्हणिल्ल्या फरा फारिजेवा आनी सादुसेवा मदें वादविवाद उठलो आनी सभेच्या सांद्या मदें दोन पंगड जाले. कारण सादुसेव मेल्ल्यांतलें जिवंतपण देवदूत वा आत्मे आसात म्हूण सत्मानूंक इनकार करतले, पूण फारिजेव हें सगळें आसा म्हूण सत्मानतले. तवळ व्हड एक बोबाट जाली. फारिजेवांचे पक्षेचे थोडे शास्त्री उठले आनी वाद मांडून जोरान उलोवंक लागले. ह्या मनशा थंय आमकां कांय गुन्यांव दिसना, एक देवदूत वा आत्मो ताचे लागीं उलयला जावयेत. अशें तांचे मदलो विवाद निबोर जावन येतलो तें पळोवन पावलाक तें कांय पापसून तीर कन्न उडयतीत म्हूण सरदार भियेलो. देखून सकला देवून वचून पावलाक तांचे मदलो बलात्कारान काडूंक आनी खोट्या भितर शाबीत हाडूंक आपल्या शिपायांक ताणें फरमायलें. उपरांतले रातीं सोम्यान पावलाचे बगलेक उबो रावून ताका सांगलें, धैर्य घे, जशें जेरुजलेमांत तुवें म्हाका साक्ष दिली तशें रोमांतय तुवें म्हाका साक्ष दिजे. देवाचें उतर हें. सांबाळ तर तू म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पतेला. सांबाळ तर तू म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पतेला. कित्याक तुजेर हांव पातेला. सर्वेस बरा लागी हांव म्हणटा तूंच म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात. म्हजे जिनेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. म्हाका पुसांक दिल्या सर्वेस परक हांव दिन वाचता. रातीचे पर्यान म्हजे अंतस्कन म्हाका देव उगटा साक हाडता. सर्वेस पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरता. तो सर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदीच हाल सोना. सांबाळ तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातेला. सांबाळ तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातेला. Hallelujah, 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 hallelujah.
सुख सारा सुख उसुई मुकेलो आपल्या एक्या स्फूर्ता दुखून दिलो देवा संसारा सुख उसुई मुकेलो आपल्या एक्या स्फूर्ता दुखून दिलो सर्वस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जुआ फरमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुकाय सोम्या जेजू आपले दोळे सर्गाक लावन म्हणे हांचे पासत मात्र हांव मागिना बगर हांचे उतर आयकोन म्हाका सत म्हणतल्या पासोती हांव मागता बापा ते सोमेस्त एक जाव तूं म्हजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी थे आमचे थंय एक जावन आसूं अशें तुवें म्हाका धाडलेलो म्हूण संवसारान सत म्हणचे पासत ते सोमेस्त एक जावन आसूं आमी एक तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीस महिमा हांवें तांकांय दिली हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एक कोट संपूर्ण एक जावं थवळ तुवें म्हाका पाठयलाय म्हणू आनी तुवें म्हजो मोग केल्ल्या बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हणू संवसाराक कळीत जातलें बापा आमकां तुवें म्हाका दिलाय संवसाराच्या अरंभा दीस तुवें म्हजो मोग कन्न तुवें म्हाका दिल्ली तिस्स महिमा तांणी देखच्याक हांव आसा थंय तांणी आसा जे म्हणू म्हजी आशा नितिवंत बापा संवसार तुका वळखना पूण हांव तुका वळखतां तुवें म्हाका पाठयलय म्हुणी हेय वळखल्यात म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी हांवें तांचे सवे रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनीकी हांव तें कळीत करतलो देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्त जेजू ख्रिस्त थंय मोगाळ बाबा भयणीनो क्रिस्ती जिवीत एक पंथावनाचें न्ही गुलोबाची गजरी न्ही सुशेगात जिवीत भगार मर्तीरपणाचो कुरो घेवचें जिवीत क्रिस्ती जिवीत एक पंथावनाचें जिवीत न्ही सुशेगात जिवीत न्ही गुलोबाची गजरी बगार क्रिस्ता खातीर मर्तीरपणाचो कुरो घेवचें जिवीत मोगाच्या न्हू अरेका जिवीताच्या हंतांत पंतवन आसात पंतवन म्हळ्यार कितें पंतवन म्हळ्यार पयलें तो शब्द समजाचें नातल्यार हांवें शर्मा सांगून वेस्ट पंतवन म्हळ्यार चॅलेंजस न्ही गे चॅलेंजस हो शब्द समजाचे पंथवन म्हळ्यार चॅलेंजस जिवीताच्या अरेका हंतांत चॅलेंजस ह्या पंथवन आसात आबयच्या गर्भांतच्या त्या बाळाक ताचें म्हणलें पंथवन आसा जल्मले उपरांत तें भुरगें वाडून येताना ताकाय ताचें म्हणलें पंथवन आसात भुरगें वाडून व्हड जाता आसतना युवक युवती जाता आसतना फुडार कसो बांदचो म्हणलें एक पंथवन आसा फुडार बांदले उपरांत कुटुंबां जिवीत कशें जिवीचें जियेचें म्हणलें एक पंथवन आसा कुटुंबां जिवीत जियेल्या उपरांत त्या कुटुंबांत आसल्या भुरग्यां बळांक कशें पंथा पावचें म्हणलें एक पंथवन आसा आनी आखरेक
प्रायस्त या उतर प्रायत आमी पावल्या उपरांत ते उतर प्रायंत आमचे जिणी कशें जियेचे त्या उतर प्राय कशें जियेचे म्हणले पंतवन आसा. हे प्रकृतीचे नियम स्वभावीक हे हरयेक लागीं आसा. खाली क्रिस्तवांक मात्र न्ही हेर धर्माच्यांक आसा, जावं बरो हिंदवांक जावं बरो मापल्यांक ह्या इतर धर्माच्यांक आसा. हे स्वभावीक प्रकृतीचे नियम. पूण भावार्थी मनशाक एक विशिश्ट पंतावन आसा, एक क्रिस्ती मनशाक एक विशिश्ट पंतावन आसा. कसलें तें पंतावन? क्रिस्ताक परगट करचें, जें कितें तुमी परगट करताय तशें तुवें जियोवचें, जें कितें जियेताय ताका साक्ष दिवचें. कितें परगट करताय? कुरसायल्या जेजू क्रिस्ताक. कितें जियेताय? देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. कितें साक्ष दिताय? देवाच्या मोगाक, पेल्याच्या मोगाक, मोरा पर्यंत कुरसायल्या जेजूक हांव साक्ष दितां, म्हणली साक्ष हांव दितां. हें जावन आसा पंतवन आमच्या क्रिस्ती जिविताचें. न्ही सुशेगाद जिवीत हांव म्हाका देव समेस्ताक म्हणलें चिंताप न्ही. क्रिस्ती जिवीत पंतवनाचें जिवीत सुलाबाचें जिवीत न्ही. हेंस आयच्या पयल्या वाचपांतान आमकां आयकूंक मेळटा. पयलें वाचप मोगाळ भाव भयणीनो धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें आमकां आयकूंक मेळटा. धर्मदूताचो कृत्य पुस्तक बरयलो बरयना जावन आसा सां लूक. आनी सां लुकाची विशेशता कितें म्हळ्यार तो आपणाची बरी खबर जनते लोकांक म्हणजे जुदेव न्ही आसल्या लोकांक परगट करता. आतां तर म्हणचे तर अक्रिस्तांवांक परगट करता. आनी ताचे वांजेल असो ह्या धर्मदूताच्या कृत्याचो सारांश इतलोच, सगळ्या संवसाराक संवसाराच्या कोणशा कोणशा पर्यंत क्रिस्ताची बरी खबर परगट करचें. हें आपोवणें हरियेकल्यांक मेळ्ळां. हें जावन आसा धर्मदूता कृत्य पुस्तकाची सारांश. आनी जर तर आमी धर्मदूताची कृत्य पुस्तकां वाचलीं तर इस्स कथा आमकां आयकूंक मेळटा. क्रिस्ता खातीर साक्ष दिवचें, क्रिस्ता परगट करचें, तें कितें परगट करताय जियोवचें, जियेताय ताका साक्ष दिवचें. हेंस आमकां पळोवंक मेळटा धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें. पूण आज सालूक आमकां एक विशिश्ट व्यक्तित्व दिता. तो व्यक्ती जावन आसा सां पावलू. क्रिस्ताक परगट केलें, कितें परगट केलें तो जियेलो, कितें जियेलो ताका साक्ष दिलें, आनी रोमांत मार्तीरपणाची ताणें कुरो सोडलो. मोगाळ भाव बरिनो सावलो कोण जावन आसलो, पावलो कोण जावन आसलो? एक जुदेव, एक जुदेव मंथनांत जल्मल्लो. सावलो ताचें नांव. गमालिया म्हणल्या थंयच्या फामाद प्रोफेसरा सांगता तत्वशास्त्र आनी धर्मशास्त्र शिकल्लो एक मनीस, आपणाच्या धर्मा विशयंत गुंडायेन समजलो व्यक्ती. आपणाच्या धर्मा खातीर ताचें रगत सळसळतलें, आनी जो कोण आपणाच्या धर्मा विरोध रावता ताका तो लागाड काडटलो. आपणाचे धर्म, आपणाचे संप्रदाय आनी आपणाचे रुली रेगरे खातीर जीव दिवंक आनी कोण पाळणांत तांचो जीव काडूंक तयार रावल्लो एक देश या एक धर्मप्रेमी जावन आसलो पावलू. आनी त्या दामस्काचे वाटेर ते गोड्याची धांवण तो धांवन आसतना ती गोड्याची धांवण रावता. जिवान जेजो क्रिस्ताक मेळटा. कोणाक नेगार करतलो ताका परगट करता. कितें नलिसायचें म्हूण तो परगट करतलो तेंस तो परगट करता. कित्याक जुदेवाक कुरीस नलिसायचें संकेत जावन आसलें, आनी त्याच क्रिस्ताक तो परगट करता आनी म्हणटा हांव परगट करता कुरसायल्या जेजू क्रिस्ताक. जर तर हांव क्रिस्ता परगट करना म्हज्या जिविताक मोल ना. हांव जियेल्यारी मेल्यारी क्रिस्त हांव न्ही, म्हाका क्रिस्त म्हजे तें जियेता. मोग भडाय करना, मोग हंकार उलयना, मोग हेरांक हिमसून उलयना. म्हजो बरोबर असो त्रियेक देवार जिवान जेजू क्रिस्तार. जर तर आमी सां पावलाची पत्रां वाचलीं तर हाका साक्ष त्या जेजू क्रिस्ताक ताणें दिल्ली. आनी हेंस जिवीत जिवंक आयची लितोजी आमकां आपयता मोगाळ भाव बरिनो. ताकात क्रिस्तांवांचें एक क्रिस्ती मनशाचें जिवीत सुशेगाताचें जिवीत न्ही. सुशेगाताचें जिवीत न्ही, ह्या गुलोबाची गजरी न्ही,
भगार पंतावनाचे जिवीत आमी दुसरी व्यक्ती समाजेत आवन या संसारांत दुसरी व्यक्ती जावन आसात. वी आर डिफरंट, वी आर नॉट सेम लायक अदर पर्सन्स, वी आर डिफरंट. क्रिश्चन्स आर कॉल्ड टू बी डिफरंट पीपल. आनी जेन्ना त्या काळार एका क्रिस्तांवाक पळयतना आनी लोक म्हणलो आपले क्रिस्ताचो फाटला उदार, तांची जिणी पळोवन तांकां दिसले हे क्रिस्ताचे समुदायाचे क्रिस्तांवाचे जिणी जिवचे व्यक्ती. ही जावन आसली उतरां अक्रिस्तांव मनशाची. ह्या जनते लोकांची क्रिस्तांवांक पळयतना कळ्ळें पंतावान सां पावलान घेतले क्रिस्ताक परगड करूंक. गेलो जनतेलाच्या गांवांत, गेलो तांच्याच लोकांक, ताणें तांकां इन्कार केलो, ताका मारलें, वयता सकला ओण घालें, ताचें उस्तूर काडलें, ताका नाका जाल्लें केलें, पूण तो शर्मेलो ना, तो भियेलो ना. बगार जशें ताच्या जुदेव धर्माक कशें ताचें रगत सळसळटालें की त्याच जिवान जेजू क्रिस्ताक कुरसायलें, जेजू क्रिस्ताक परगड करूंक तेंच ताचें रगत सळसळटालें. उर्बा ताची निवो ना, बगार क्रिस्ताक परगड करूंक तो धांवलो धांवलो अक्रेक मर्तेर पळोवन ताणें भोगलें. तितलेंच न्ही, आपणाचो समुदाय बांदूंक तो वावरलो. जेन्ना समुदायांत फुटां पडयतना तो म्हणटा एवखरिस्ताक सेवल्या उपरांत तुमी कशें वेगवेगळे म्हणचे, हांव ग्रेक, हांव जंतील, हांव शिकपी, हांव अशिकपी, हांव बुद्धवंत, हांव हेड्डा, अशें कशें म्हणचें. कित्याक जो कोण क्रिस्त थंय जियेता तो एक पोटान जियेता म्हूण लोकांक कळयलें, ताच्या समुदायाक कळयलें. आनी जेन्ना तसोच समुदाय इगर्ज मदीसो मुखेल पेद्रू हाच्या विरोध आसतना ताका तो खंडन करता, तुवें कच्चें सारकें न्ही. हें जावन आसा एक परगड करतल्या व्यक्तीचें जिवीत. ताकाच म्हणचें क्रिस्तांव, एका क्रिस्ती परजेचें जिवीत, पंतावनाचें जिवीत. वी आर कॉल्ड टू बी डिफरंट पीपल, नॉट सेम एज अदर पीपल. वी आर डिफरंट. हें जावन आसा क्रिस्ती जिवीताचें पंतावन. मंगाळ भावां भयणीनो, आमच्या बौद्धिजमातांवन हें आपोवणें आमकां मेळ्ळां. क्रिस्त सांगता आमी आमच्या सैमाक मोन क्रिस्ताक परगडतले म्हणली भास दिवन आज आमी आयल्यांव, जल्मल्यांव, वाडल्यांव आनी जिवन आसांव. एक तेस भेटयल्यांत क्रिस्ती परजा जायना. आयतारचे मीस भेटयल्ले वरवीत हांव एक क्रिस्तांव जायना. ब्रेस्तराचे हांगा ह्या नवेन भेटयल्यांत हांव क्रिस्तांव जायना. ह्या आयतारा थोडी मिटिंगां करून थोडे सलाह दिवन आमी जियेल्या बरी जायना. हांव म्हाका देव सोमेस्तांक म्हणल्या बरी जियेल्यार एक क्रिस्ती परजा जायना, एक क्रिस्ती व्यक्ती जायना. क्रिस्ती परजा जायचे तर जेजू क्रिस्ताक परगड करचे. कितें परगड करताय? जेजू कुर्सार मेलो, कुर्सायल्या जेजू क्रिस्ता परगड करता. कितें जियेताय? देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. जर तूं क्रिस्त कुर्सायल्या क्रिस्ता परगड करताय, ताची जिणी तुका जिवंक जायना तर तूं पंतावनाचें जिवीत जियेनाय. बघा सुशेगाद जिये जियेताय, संवसाराचें जिवी जियेताय. आनी जेन्ना तूं संवसाराचो जीव जियेताय, तेदार तूं संवसाराचो जाताय, कुडीसो जाताय, स्पिरितासो जायनाय. आनी ताकाच जेन्ना साम पावलो त्या क्रिस्ताची जिणी जियेतना जेजूचीं उतरां भोवा पुरबायेन ताका मोती घेतात. कितें? जशें संवसारान म्हाका द्वेशिल्ल्या बरी तशें तसो संवसार तुका द्वेशितलो. साम पावलाची बरबोसो आसुल्लो न्ही ह्या संवसाराचेर, न्ही ताच्या खालेतीचेर, तालेतीचेर, न्ही ताच्या बोळाचेर. बगार ताका आपोवणें दिल्या त्या सर्वेस्पर देवाचेर. ताकाच आयच्या वचपांत पयल्या वचपांत भोवापूर बायन सांगूंक म्हणटा, सोमी तुजे बगलेन आसा, धैर्य घे, जे कितें तुवें हांगा परगट केलाय रोमांत वचून परगट कर. कोण बगलेन आसा? संवसार न्ही, मुनीस न्ही, तुजे तालेंतां न्ही, तुजो वैभव न्ही, तुजें शिकाप न्ही, कितेंच न्ही.
सर्वेस्व देव ताच्या बगलेन आसलो आनी ताकाच म्हणटा ताची कृपा म्हाका पुरो आनी हांव फूड करूंक सांगता तें पंतावनाचें जिवीत हांव जियेतां आनी संवसाराक दाखोवंक सांगता हांव दुसरो व्यक्ती हेंस जिवी जिवंक आमकां जापोने दिलां. आमचे बरोसाचे न्ही 10-50 वर्सांच्या सरकाराचेर न्ही, तुमच्या तालेंटीचेर या खालेंटीचेर न्ही, तुमच्या शिकपाचेर न्ही, बघा जिवंत जेजू क्रिस्ताचेर. तदळा मात्र पंतवनान जिवंक आमकां साधी जाता. खरें पंतवन आज आमचे मुखार आसा मोगाळ भाव भयणीनो. आमकां दुखल्यांचो मोग करचें हें व्हडलें पंतवन. आमचे भशेन पाड उलयतल्यांक बरें उलोवचें. आमकां दूख येतल्यांक बोगसोवचें. कोणी एकलो पाड जाता तें पळोवन तुका सुरसुरे बगाचें, ताचे पसून तूं मागचें न्ही, ताका पळोवन संतोश पावचें. आयचें पंतवन आसा आमचो समुदाय बांदचें न्ही, समुदाय फुटोवचें. आमकां आसा पंतवन आमचें कुटुंबां जिवीत बांदचें. हें कुटुंबां जिवीत, समुदायाचें जिवीत, क्रिस्ती जिवीत त्या कुरसायल्या जेजूचे वयर बांदून आसा. तदळा आमकां हें समजता, तदळा आमी दुसरे व्यक्ती जाता. हांव अन्ने क्रिस्तां, आय वील बी डिफरंट पर्सन. हें पंतवनाचें जिवीत जिवंक आज आमकां आपयलां मोगाळ भाव भयणीनो. क्रिस्ताक परगट करचें, कितें परगट करताय जियेवचें, कितें जियेताय ताका साक्ष दिवचें. हें जावन दी आमचें मागणें हे मिसाच्या वेळार. तुझे तुये कुटुंब रावो जिवीत सोचा, सोगलेले जिवीत सेवीन वाटो दिवच्या. बुरू तो तातीतले पुरच्या घेतरांचे ये जिने तुवेस दिले पेदेने भुंठ्या वैना सुवे वक्ता गीतरामचे जिने तू विस्तिले ते दिने भुंढ्या वायना सुवे वक्तावे भेटवणे. बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर बलिदान देवा बापाक मानतसलें जांव म्हणून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक महिमे आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन देनी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो. तुमच्याई सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्व आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सस्नाच्या देबा सर्व काळी आनी सर्व तय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो आनी ताच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सरगार सोडलो. अशें ताणी केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार
उल लास्ता सगलो संसार आणि सर्गीचे सरदळ बार निरंतरी गायतात तुझे मुखार पवित्र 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 दरबारासो सर्वेस पोर्तु सर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवा उन सर्गी तुका जय जय सर्वेस पराचे नावी येत तका जय उन सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवीत तुमचं सगळ्या पवीतपणाची सर तुझ्या पवीत आत्म्याक धाडून येदेनी पवीत कर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरून सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनू वाचून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नी करराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेस्त मनशे पसत तें वरवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात भावार्थ तसो गोड परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो बापा जेजूच्या मोरणासो आनी पुन्हा जिवनपणासो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडुणेची खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगस येवतले आमा समेस्तां पवीत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुन्हा जिवनपणसो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखां म्हण पळयंक फावो कर आमा समेस्त तांची दया कर म्हणू आमी मागता हांकार मरी देवाचे माये सांगाती सांजुजे तिसोपती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळे तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता
त्यास जेसुताय पोवे तत्म्यचाय एक पोनान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सस्नाचा सस्ना आमच्या सणंदराची अज्ञा मन अंदरून ताणें शिकले आमच्या बापाचे मागणे भक्तीपणे म्हणया आमच्या बापा सगीच्या तुझे नाव पवित्र जा तुझे राज अंकाय तुझी खुशी सरकार जाता श्री संसारांचा हम सो दीस परतो ग्रास आजम कांदी आणि आम्ही आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बघोस आणि आमकां ताळणे पडोवंक दिनाका सर्वेस्वरा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करणी आज जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्तचे हे बरवशा नत्रेक दिले आमकां तुज्या उदाहरण कोकोल दिन सर पांतकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवय सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशेपण तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो एकामेका शांती दियात देवाची शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुतकर देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव सेवूंक वेतां ती म्हजे जत्ती आनी केस तडयना जावं पूण तुज्या काकूल ती म्हज्या आत्म्याक तशें कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं पळया देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवन मेळ्ळ्यान आमी समेस्त सुभागी म्हाका सुत्रन म्हाका भलायकी मेळटली जीव दिलो मुक्त सो
Jesu mosura ani tos mojetas ani makana kai une Jesu mojeka ani tos mojeta jiena hata chibine mo प्रार्थुया देवा आमच्या प्रीतीच्या बापा सरगळ गेल्या पुनू गोवा उंड्याच्या आणि दाखा वायनाच्या रूपान आमचे कान पिवन जाल्ल्या तुझ्या पुताक आम्ही घेतला ताचे वरवीं सर्गींचे जानवायन आम्ही भरू आणि आमकां नवो जीव आणि गठाय मेळू अशे पवित्र आत्म्याची सगळी देणी सुबंपणान घेवच्याक आम्ही आयते जावं आमी मागता हूँ तुझे पुता जेजुचे नावे आमें दाइकन बसा तुमका समेस्ता बरो दिस मागता गुड मॉर्निंग मोगचनो फल्या महिन्याचो पहिलो शुक्रार हंगसर 5:30 वरांचेर पवित्र सक्रमेंदाचे आराधन उपरांत 6 वरांचेर मिसचे बलिदान आसतले युमच्या आयतारा 9 तारखेर आमी पेंतेकोस्ताची परब संभ्रमता त्या दिसा हंगसर सकाळी 9 सांजेर 4:30 पर्यंत एका दिसाची रेतीर आसा पेंतेकोस्त संभ्रम आमी चलयतल्यो मनदीक बाप आनंद रेड्डी कडप्पा रेड्डी संत दिरोक्तर आणि हेर याजक हे रेतीर चलोवन व्हरतात आनी वांटिल्ली जावंक पवित्र आत्म्याची मजत मागूंक तुमकां आमी आपोवण दिता हेरांक तेलशिया तुमी येया पवित्र आत्म्याची सगत आमी अनुभव करया मोगचणो तुमी जाणात ह्या दिसांनी पत्रांनी तुमी वाचला थोड्यो रजा रद्द केल्यात आनी तूं गूड फ्रायडेची रजा रद्द जावचेर आसा ह्या दिशेन आमी सर्व क्रिस्तव आनी मुखेलमंत्रीक मनोवी करच्या खातीर भायर थंयसर सिग्नेचर कॅम्पेन दस्तखत आंदोलन जावन आसा देखून तुमचे सिग्नेचर थंयसर दिवयेत ह्या मरिफात मुखेलमंत्रीक आमी मनोवी पाठयतल्या देव बरी करूं बाळू जेजो तुमकां सोमेस्तांक आपल्या आशिर्वादांनी बरोवं सर आमी उबे रावया सर्वेस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर पदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रत्न आपलो आशीर्वाद घालो वसून याद क्रिस्ताची शांती तुमका धरता देवाचे सर आम्ही दिंबी घालया प्रागाच्या बाळका जुजूचे नवेन मनशाच्या भुरग्या संगता रावन सो मुजो संतोष म्हणटा सोमी जिसो मनशांचो ईद जावची येयलो सर्तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हणले नांव ताका फो जाले शिकयलो म्हणलो आतांच्या पवित बाळपणा दावन मनशांक तांच्या स गरजांनी तो पावता प्राग सो जिजू बळक म्हणटा कितलो सर तो म्हाका मान करताय तितलो सर हांव तुका आशिर्वाद दिता मोगाचनो आमचे सर ते सावा इरादे पाळकजोच्या पांया दळा मे समर्पया दोळे आमचे दंपया आतां आमचे जोडया जे कितें विनोवणी आमचे लागीं आसात ते बाळकजो लागीं आमी भेटव्या प्रत्येक रितीन आमी मागया बरो पावस येवच्या पासत मागया आमी आमच्या सर भुरग्यां पासत इगज मते पासत आमच्या राष्ट्र सलोनच्या सर फुडाऱ्यां पासत
कुटुंबांत शेजारा फिरगजेन आसपत्रांनी विविध पिडेन ओळवळच्या सर आमच्या भावंडां पासत आनी उतार प्रायरसच्या आमच्या सर मोगाच्या मनशां पासत मागे आमी इवाजना पासत आमच्या कुटुंबा पासत संगात आमी मागिया ए भगवान जिसु बड़का तुझे सर पदवी आज वितरण उगड़ा पे गेली आसा आणि तुझा बेसान दी उखलो आसा तुझा पाथीन उलो मतल्यान सुकट दय नाही आणि तुझ्या बेसावानी बर आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझे खुशी सगळ जाता तशी संसारान जावं. हम सो दिस परतो ग्रास आजमकां दी आणि आम्ही आमचेर सुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बघोस आनी आमकां ताळलें पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार आनी देवा सोबत मनीस जालो आनी आमचे मदें जी येयलो नमान मरे कृपेन भरले सुमी तुजे सांगता स्त्री आमी ते तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशी सो जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पपियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी आमे आनी देवा सोबत मनीस जालो आनी आमचे मदें जी येयलो आनी देवा सोबत मनीस जालो आनी आमचे मदें जी येयलो आनी देवा सोबत मनीस जालो आनी आमचे मदें जी येयलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तो स्वता आनी सदां सर्वता आमे जेजू बळका आमचे बेसांगा आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तो स्वता आनी सदां सर्वता आमे जेजू बळका आमचे बेसांगा आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तो स्वता आनी सदां सर्वता आमे जेजू बळका आमचे बेसांगा आनी आयक आमचे मागणे जेजू बळका मागणे जेजू बळका आमच्या बेसा काळजाचे काकू तुजे दिश्ट घाल म्हण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता तुजे इतले बीर मतीन बरयले मोवाळ काळीस आमची मागणे स्विकार संदी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी खाड आमचे वेले सर कश्ट आनी निराश पण तुजी कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड बापा आनी पोयत आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुच्या सदां सर्वता बळका जिजून आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण केलां आमच्या जिवितांत ताणें आशिर्वादांनी भरल्यान ताच्या मजतीन आमची कुटुंबां बरीं जाल्यान फुडार बरो जाला वावर बरो जाला आमी समाधानान आसा तर आमचे दोळे दामप्या तेस बळका जिजूक आमी अर्घां दिवया सांगात आमी मागिया ए बहु उदार बळो जिजू तुजे म्हाका सरपडटा तुवें आमकां दाय केले देडो उपकार खातीर आमचे अर्घां पेटोवंक आमी आयल्या तुजे काकूळ ती आमी वलयतल्या तूं जावन आसा आमचो देव रसना सांबाळणार आमची सगळी पाथिनी तुजेर आमी दवरता तुज्या आजाबाच्या ही माझी मरी वाद तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तार दी सर्व तुज्या बाळपणाक मान दिवन दी आनी तुजी कळणांतली दैवीक मजत सोडून दी सरस्वती आणि महिमा तुका बळका जेजू आमेन. सर आम्ही उभे राहूया भुरग्यांचे आशीर्वाद कोणाक मुखार येवंक जाय ताणें मुखार येवचे बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचे नो आमी अरी एकली देवाची भुरगीं पूण आज प्रत्येक रितीन आमी भुरग्यां पासत मागया कित्याक शैक्षणीक शिकप सुरू जाले आसा तसो पवीत आत्मो तांकां जानवायांनी भरून दी तांचे गिन्यान उज वाडोवन दी तांचे शिकप बऱ्या रितीन शिकोवंक तांकां कुमोक जावन दी. सर आमचे दोळे धांपया प्रत्येक रितीन आमच्या कुटुंबांनी आसच्या सर भुरग्यां पासत मागया जायत्या भुरग्यांक शिकोवंक कश्ट मारता
कितें वाचतात तें समजना. साम बरो तांचे कॅपेसिटी उणें आसूंक बरो, पूण ते पवित्रात्म्याच्या स्पिरितान भरून दी म्हणून आमी मागया. तो तांकां राखून व्हरून दी, प्रत्येक रितीन शिकोंक भोव कश्टोंच्या सर भुरग्यां पासत तांकां जाय असो मोग जतन कुरपा तांच्या कुटुंबांतान मेळून दी. प्रत्येक रितीन जायत्य भुरग्यांक प्रोत्साह धनात्मक चिंतपाची मनशां तांच्या भोंवतणी आसूं दी. पॉझिटीव उलोवची मनशां तांच्या भोंवतणी आसूं दी. भुरग्यांक सकला घालनी मागार तांकां प्रोत्साह दिवन तांचे जिवीत बांदून तांकां कुरपा दिवची मनशांक पासून आमी मागया. सर्वेस्परा मोगाळा बापा, तूं जावन आसाय जीव दिवचो देव जीवदातार. आमकां समेस्तांक तुवें जीव दिलाय आनी कुटुंबांत सर्म दिलाय. आज प्रत्येक रितीन बापा ह्या सर भुरग्यां हांगा आसल्या हांगा नातल्या कुटुंबांत आसल्या आमच्या शेजार आसल्या भायर आसल्या इस्कलांत आसल्या सर भुरग्यांक तुज्या पांयां तळा आमी समर्पीत हांव. कित्याक भुरगें जावन आसा तुजें वोट बेसांव एका कुटुंबाक आनी त्या भुरग्यां मरी बाद कुटुंबांत संपूर्णता आयल्या, दादोसकाय आयला, संतोश आयल्या. आनी त्याच भुरग्यांक तुवें दिल्ल्या देण्यांक त्या बेसांवाक तुज्या पांयां तळा आमी समर्पीत हांव. तांकां सुभम आशिर्वाद आनी बर तांकां सर आपायतलें वायट अविघ्नांतलें अणवरांतलें अवचीत मोरणांतलें सर बांदपासांतलें पाड सोवेंतलें पाड इश्टगतींतलें पाड उलोवण्यांतलें तांकां तूं राखून व्हर. तांचें वोंट तांचें उलोवणें तांची मोत तुज्या पवित्रात्म्याच्या सक्तेन बोळान तूं भर. पवित्रात्म्याची शेगोन पवित्रात्म्याच्या फळांनी पवित्रात्म्याच्या मौल्यांनी ती वाडोवन येवं. तांकां जाय असो मोग जतन कुरपा प्रोत्साह तांच्या कुटुंबांतान इस्कलांतान समाजांतान तांकां मेळोवन दी. जशें ल्हाना भुरग्यांक तुवें सांगाता तुज्या मोगान आरयलें आनी आशिर्वादीत केलें तांकां तूं आशिर्वादीत कर. प्रत्येक रितीन मागता बाबा जे संगती त्या भुरग्यांक दोसतात तांकां हिरायर हाडटात त्या संगतीत जावन तांकां तूं स्वतंत्र दी, तांकां मुक्त कर तुजे कृपेन भर. तुज्या सांता भक्ताचें आंच बडयोचें संरक्षण तांकां दी. आमी मागणें करता त्यास क्रिस्त आमच्या सुम्या मरी फात आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येईल तुजी खुशी सदा जाता तुजी संसारां सा आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे सगळे आभुशितां तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पळोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां मंगळा बापा. प्रत्येक रितीन मागता ह्या भुरग्यांच्या सर आवय बापायचेर भाव भयणीचेर तांच्या कुटुंबांदाराचेर बरो फुडार बांदूंक कुटुंबाची जबाबदारी घेवन आपणाच्या खांद्यार वावरून आसतना तांकां तूं राखून व्हर. तांचें काम सुफळ कर, तांचें येवजण पंथाक पावय, तांकां आशिर्वादीत कर. तांचें कुटुंब त्रिंदादेचें कुटुंब जायशें कर. नामान मरये कुरपेन बरले समी तुजे सांगता स्त्रेया भितर तूं सदें सर आमची तकली बगवया बाळक जसो आशिर्वाद सोन घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय राव आनी तुमचे संरक्षण करू, तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळू, तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरू, तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखो, तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रात्म्या सभेन जियेत आनी रास करता सस्नाच्या सस्ना. आमी ताची बरी सा तू आमची बरी सालो आमकां भूंय उबारू तूं पाताळां दिलो पाका तां सुटोच्या बलीची शेळी जालो दिपुनांत वांटो दी दी मुनी सांबायलो जेसू पाळपा लाले माता तुज्या सैमा वंदलांका तुजो पाळपा ला
कुर्सचे कुर्वेन निवार आमका आमच देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्वाचे नवी आमेन.